More than just a language, Konkani is a reflection of Goa's culture, heritage, and identity. Preserving it means preserving the essence of Goa itself. दिवचल कोंकणी सेवा केंद्र आणि गोवा कोंकणी अकादमी यांच्या जोड पावलान घडून हाडिल्लो आयज 149 शेणोगोप जयंती उत्सव तसेच 14 उत्सव मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या हस्ती हो आयचो कार्यक्रमाचो इनॉग्रेशन जाल्ले आसात. जे तरेन कोंकणीचे युगपुरुष शणै गोंयबाब हांणी कोंकणी मनशाक स्वताची अस्मिताय जागोवपाचो यत्न केलो, ज्या तरेन आणि ज्या तरेचे साहित्य तांणी निर्माण केले जे आज लेगीत आमकां उर्बा दिता. 149 वर्सां जाली. आमचे गोयचे मानाधिक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी कोंकणी खातीर बरोच वावर केल्लो आसा. कोंकणीन सगळो जो व्यवहार जावचो हेच्या खातीर ते प्रयत्नशील आसा. स्टाफ सिलेक्शनान किंवा नोकरी खातीर गरजेची आसा आणि आमची ती कोंकणी भास तिगून उरतली हातून मातूय दुबाव ना. हे सगळ्यांक व्हड डिसिजन आसात ते अजून पासून खंयच्याच सेमान घेवंक नासले आणि हेकाच लागून कोंकणीक चालना मेळटली ही 100% आसा. कोंकणींतल्यान आमी आमचे मोग जो आसा तो आमी तातूंतल्यान गोंय परजळीत करूयात. कोंकणी उरल्यारूच अस्मिताय उरतली आणि आमची राज्यभास कोंकणी ही बरे तरेन अशीच चलतली. फुडारपणा खाला कोंकणी भाशेचो आनीकूय विकास जातलो हातून मातूय दुबाव ना. गोंय सरकारान आमकां कोंकणी खातीर जितलो ताचे खातीर आमी सगळीं जाणां ताचे खूब उपकारी आसा. सेंट्रल टिचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट आसा तातून आमचो कोंकणी विशय पाविल्लो आसा आणि ही खरीच खूब मोलादीक अशी खबर. गोंय राज्याचे मानाधिक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांगा मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं. As Goa continues to grow and progress, efforts to promote and preserve Konkani remain stronger than ever under the leadership of Chief Minister Dr. Pramod Sawant.